नमस्कार. गोंयांत सद्याक गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन चालू आसा. भायर पावस पडटा, वातावरण थंड जालां आनी विधानसभेचें वातावरण गरम जालां. कारण विधानसभा म्हणजे आमच्या दोळ्यां मुखार येता ते विरोधक. विरोधकांचो रोल खूब इम्पॉर्टंट आसता विधानसभे भितर, कारण तेच हे विधानसभा गाजयतात. काल आमी पळयलें विधानसभेन कशे तरेचो कामकाज जालें. आयज विधानसभेचो दुसरो दीस. आमी आयज कितें जालें तें पळोवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं एक इंट्रस्टींग गोश्ट सांगपाचें म्हणजे गोंयांत सद्याक आयज विधानसभा आसा ताजी एक अशी परिस्थिती आसा की रॅर म्हणटा तशी विरोधक फक्त 7 जाण आसा आनी 33 जाण रुलींग पार्टी भितर आसात. सो अशे तरेचो संख्याबळ विरोधी पक्षाचें सगळ्यांत कमी आसा आनी ताजे खातीर विरोधी पक्षांचो आवाज जर विधानसभेन बुलंद जावपाक जाय जाल्यार हे 7 जाणांनी जोरान आनी एकठांय जावन काम करचें पडटलें. पूण दुर्दैवान कितें जालां की हे 7 जाण आसा ते सगळे वेगवेगळ्या पक्षांनी शिपडून गेल्ले आसा. 3 काँग्रेसीचे आसा, 2 आम आदमी पार्टीचे आसा, एकटो RGP आसा, एकटो गोवा फॉरवर्ड आसा. आनी हाजे खातीर तें कॉर्डिनेशन जें जावपाक जाय. एक्चुली फाटले विधानसभेन आमी पळयलें की हें कॉर्डिनेशन बरे तरेन जाल्लें आनी विरोधकांनी अशें सरकाराक अशें कोंडीन धरिल्लें आनी अशी सगळे वटेन तांकां ट्रॅप करपाचो आनी ग्रील करपाचो प्रयत्न केल्लो. पूण हें जेन्ना विधानसभेचें अधिवेशन कालच्यान सुरू जालें तेन्ना काल मातशी आमकां सिग्नल्स बरे मेळ्ळेना. कारण विधानसभेचें अशें दिसलें की विरोधकां भितर कांय प्रमाणांत दुफळी आसा आनी तांचें तशें कॉर्डिनेशन ना अशें दिसपाक लागलें. आनी ताजे खातीर आतां भंय दिशिल्लो की आतां हे फुडले जे 14 दीस उरल्या आनी तशें कशें जातलें अशे तरेचो एक क्वेश्चन मार्क विरोधकांच्या भुमिके बद्दल तयार जाल्लो. कारण थोडे दीस पयलीं सुद्दां हे अशे तरेचे वेगवेगळे स्टेटमेंट्स येताले विरोधकांच्याच मदीं आनी ताजे खातीर एक हो क्वेश्चन मार्क तयार जाल्लो. पूण आयज आमी जे विधानसभेचें अधिवेशन पळयलें तेन्ना मातशी आमकां धादोसकाय मेळ्ळी की थोडे तरी मातशें कॉर्डिनेशन जालां आनी तांचे भितर हें जाता अशें दिसपाक लागलां. सो आयज जेन्ना क्वेश्चन आवर सुरू जालो तेन्ना सगळ्यांत पयलीं कितें जालें, कसलो प्रश्न आयले आज क्वेश्चन आवराक 3 प्रश्न आयले आनी म्हज्या म्हळ्यार 3 प्रश्न सत्ताधारी गटांच्यान आशिल्ले. कारण कितें जालां सद्याक आत्तां आमी जें म्हणले त्या भशेन जें संख्याबळ आसा विरोधकांचें तें इतलें कमी जाल्लें आसा की ताजे खातीर क्वेश्चन आवर हो एक्चुली सामको इम्पॉर्टंट. कारण हांगा एक एडवांटेज आसता विरोधकांक की मिनिस्टराक रिप्लाय करचें पडटा आनी तो ताका सप्लिमेंटरी 3 सप्लिमेंटरी जावपाक शकता. सो ताका जर खंय सॅटिस्फायड ना खंयच्या प्रश्नाचे बद्दल जाल्यार तो ताका क्वेश्चन करून ताजे कडच्यान उत्तर घेवपाक शकता. सो हाजे खातीर क्वेश्चन आवर खूब इम्पॉर्टंट आसता. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला की फक्त 7च जाण विरोधी पक्ष आमदार आशिल्ल्यान हे जे लॉट्स काडटात प्रत्येक क्वेश्चन आवराक कोणाचो प्रश्न येतलो ते लॉटरी काडून हो प्रश्न थारायतात. आतां कालूय आमी पळयलें, कालूय 3 प्रश्न आशिल्ले ते सत्ताधारी आमदारांचेच आशिल्ले आनी आयजूय बीन 3 प्रश्न सत्ताधारी आमदारांचे आयले, विरोधकांचो एकूच प्रश्न येवना. हाजे कारण नंबर 33 जाण MLA आशिल्ल्यान हे चडशे जे लॉट काडटात ते तांचोच नंबर येता आनी हाजे खातीर विरोधकांचेर प्रश्नाक आनी तांचे जे प्रश्न घातल्यात ते येवपाक पावना क्वेश्चन आवरा टायमाचेर. पूण सगळ्यांत आज इम्पॉर्टंट प्रश्न जो आयलो जाणें आज बोवाळ विधानसभेन जालो. ऑपोजिशन एकठांय जावन वेल ऑफ द हावजान गेलें आनी खूब कॉर्डिनेटेड रितीन ऑपोजिशनान जो प्रश्न लावन धरलो तो आशिल्लो म्हादयचो. पूण तो काडलेलो सत्ताधारी पक्षाक सपोर्ट करपी इंडिपेंडंट MLA आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हांणी. सो आमी आयज पळयलें की फायनली विरोधक थोडे एक्टीव जाले आनी एकठांय जाले म्हणपाक शकता म्हादयच्या प्रश्नाचेर. आनी कारण हो इतलो इम्पॉर्टंट विशय, हो अख्खे गोंयच्या जनतेक लागपी असो तरी विशय, ह्या विशयाचेर सगळे विरोधक एकठांय जाले ही बरी गोश्ट आसा. आनी तांणी सरकाराक इतलो कॉर्नर केलो आनी वेगवेगळे प्रश्न विचारून तांकां सगळे कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न केलो. खूब ऑर्गनायज्ड तरेन अभ्यासपूर्ण तरेन ह्या विशयाचेर विरोधकांनी तशेंच आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सोन पॉइंटेड क्वेश्चन्स गव्हर्मेंटाक विचारले हातून आनी खंय तरी गव्हर्मेंट ह्या प्रश्नांक उत्तर दिता आसतना ह्या तोफेच्या कशा प्रश्नाच्या तोफेच्या माऱ्याक उत्तर दिता आसतना खंय तरी गव्हर्मेंट सॅटिस्फॅक्टरी उत्तर दिवपाक जालें ना गव्हर्मेंटा कडेन अशें दिसलें.
कारण सगळे विरोधक प्रिपेअर्ड जावन आशिल्ले आनी हो विशय असो आसा की प्रत्येकाच्या जिव्हाळ्याचो प्रश्न आसा आनी गोंयच्या फ्युचराचो प्रश्न आसा आनी अशें दिसता की ह्या विशयाचेर गोंयांत जितलें जावपा जाय आशिल्लें आनी खास करून गोवा सरकार जितलो सिरियस आसपा जाय तितलो दिसना हें हाजे वयल्यान कळ्ळें. कारण मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे जी हावस कमिटी एपॉयंट केल्ली आसा ह्या इतल्या गंभीर विशयाचेर ताजे सिटींगच जायनात. फाटली लास्ट सिटींग जाल्ली फेब्रुवारी 2023 ही कमिटी हाऊस कमिटी इस्टॅब्लिश जाल्ली पूण ताची फर्स्ट मिटींग जाली जानेवारी 2025 हाजे वयल्यान कितले सिरियसली सरकार हो विशय घेता. आनी ताच्याय भितर तांणी कितें म्हणलें हाऊस कमिटीन रिजॉल्व केलें कितें तर आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन हाऊस कमिटीचें जॉयंट इन्स्पेक्शन जावनी जंय जंय मदर डायवर्शनाचे एफर्ट्स जाल्या पळय थंय. पूण प्रॉब्लेम कितें जालो कितें तर हाऊस रिलेटेड इशू म्हणटकीर स्पिकर आमचो स्पिकर तांच्या स्पिकराक बरोवन तांचे कडल्यान परमिशन घेतलें अशें त्या वेळार सांगलें. अनाउन्समेंट तशी जाली पूण ताच्या नंतर फुडें कांयच जालें ना. हाऊस कमिटीचें इन्स्पेक्शनूय जालें ना आनी कांय ह्या रिलेटेड कांय आनी फुडें जालेंय ना. हें पॉयंट करून विजय सरदेसाय हांणी सांगलें कितें तर ही अशी जर चलच ना जाल्यार ह्या कमिटीचो मेंबर हाऊस कमिटीचो मेंबर म्हाका जर रावपाचो ना ती कमिटीच रिजॉल्व करून उडोवया म्हणून. सो खरें एक्चुअली आयज एक्चुअल ऑपोजिशन कितें तें तांच्यांनी दाखोवन दिलें. 7 जाण सुद्दां गव्हर्मेंटाक घाम काडपाक शकता हें तांणी प्रूव करून दाखयलें. कारण इवन लास्ट टायम सुद्दां लास्ट असेंब्ली तांणी गाजयल्ली कारण लास्ट असेंब्ली ते सामकें इतले कॉर्डिनेटेड तांच्यांनी हे सगळे एफर्ट घेतिल्ले फ्लोर मॅनेजमेंट केल्लो आनी म्हणून सरकाराक पावला कणकणी तांच्यांनी घाम काडिल्लो. दुसरो इश्यू तांणी काडलो पळय तो 16 करोड रुपया लिगल बॅटलान लिगल सर्विसीस कन्सल्टेशनाक लागून 16 करोड मोडले हें विरोधकांनी दाखोवन दिलें. आनी त्यातून म्हाका सामकें इम्पॉर्टंट दिसलें तें वेन्झी वेगस हांणी ज्यो कितलींशीं इम्पॉर्टंट सजेशन्स गव्हर्मेंटाक दिली इन टर्म्स ऑफ जेन्ना बेळगांव गोंय जे मुद्दे मांडटा त्या मुद्द्यांच्या सपोर्टान जेन्ना कर्नाटकानूच बेळगांवानूच जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना गोवा गव्हर्मेंटान इंटरस्टेट रिवर डिस्प्यूट एक्ट इनवोक करून तेचे सेक्शन 3 इनवोक करपाक जाय आशिल्लें अशें तांणी म्हणलें. कित्याक ह्या सेक्शन 3 स्टेटीक पावर दिता कितें तर तुमी अप्रोच जावपाक सेंटराक आनी ट्रिब्युनलाक सांगून आमचें हें मॅटर जें आसा हें वायोलेशन जें कर्नाटका करता तें स्टॉप करपाक स्टेट सेंटराक अपील करूंक शकता युजींग प्रोविजन ऑफ दीस इंटरस्टेट रिवर डिस्प्यूट एक्टाचें. सो तें कित्याक केलें ना अशें विचारलें. तशेंच सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी NGT हांकां गव्हर्मेंट अप्रोच कित्याक करना अशें विचारलें. आनी तातूंत आनी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट जी वेल ऑफ द हावजान वचून आनी मागीर सुद्दां तांणी जेन्ना वेन्झी वेगस उलयताले तेन्ना तांणी जी एक गोश्ट सांगली म्हटल्यार आरे आतां तुमी मदीं आमकां कांयच सांगना ना गोवा पब्लिकाक सांगना ना पॉलिटिकल पार्टिसांक सांगना कितें चल्लां ह्या विशयाचेर कितें चल्लां. सुप्रीम कोर्टान 25 जानेवारी 2025 एकदां लागलेली ती बोर्डाचेर पूण ती आयली ना. पूण ताचे नंतर गव्हर्मेंट कितें करता खंय इंटरलॉक्युटरी एप्लिकेशन्स घालता कितें करता हाच्या बद्दल आमकां तुमी वीकली रिपोर्ट गोंयच्या जनतेक आनी सगळ्या सिस्टमाक एक वीकली रिपोर्ट तुमी सबमीट करा वीकली रिपोर्ट दिया अशें विरोधकांनी एकठांय जावन मागलें. सामकें. सो ही जी डिबेट खास करून ही क्वेश्चन अवराचेर जाली आनी क्वेश्चन अवरा भितर हाफ एन अवर ह्या डिबेटीन घेतलो आनी ही खरीच प्रोडक्टीव अशी डिबेट आशिल्ली आनी क्रेडीट दिवपाक जाय ऑपोजिशनाक की तांणी बरे तरेन प्रिपेर करून येवन सामकें पॉयंटेड क्वेश्चन विचारून सरकाराक ट्रॅप केलो आनी एक्चुअली हातूंतल्यान प्रूव जालें की गव्हर्मेंट ह्या विशयाचेर ज्या सिरियसली करपाक जाय तशें करना. आमचे लिगल टिमीचेर आमी कोट्यान रुपया खर्च करता पूण लिगल टीम अजून पर्यंत हे आमकां न्याय दिवपाक अजून पर्यंत सबशेल फेल जाल्या. गोवा गव्हर्मेंट हे वेगवेगळ्या फोरमाचेर हे कंप्लेन करपाक कारण कर्नाटका मोठ्या प्रमाणाचेर ही थंय डॅम बांदपा खातीर आपआपली कामां करता एक्चुअल काम चालू आसा. पूण आमी ज्या पद्दतीन टेस्टिंग चल्लां तांचें लँड एक्विजिशन चल्लां. सो एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस सुद्दां कित्याक क्वेश्चन केल्यो ना गव्हर्मेंटान अशें म्हणून विरोधकांनी आज गव्हर्मेंटाक विचारलें. सो हो एक
बरी गोष्ट घडली विधानसभे भितर. आतां इतलेंच आणि पळोवपाक आणि जाय. ह्याच विशयाचेर आणि एक जेन्ना हें सगळें जातकीर सीएम वॉज कंपेल्ड टू गिव अ कमिटमेंट टू दी हावस सेईंग दॅट पयलीं सीएमांनी सांगलें कितें तर आपूण युनियन एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन उलयलां कर्नाटकाक तुमी क्लियरन्सीस कसली दिवं नाका कित्याक क्लियरन्सीस तांकां मेळिना जाल्यार ते आपल्याचें काम फुडें व्हरूंक शकचे ना आनी सुप्रीम कोर्टान एक SLP आनीक घालतलो अशेंय कमिटमेंट सीएमांक फ्लोर ऑफ द हावजाचेर दिवची पडली. सो ही विरोधकांची आयज एक सक्सेस भशेचें यशच. सो अशे तरेचे आयज क्वेश्चन नंबरान हें सोंपलें. ताजे उपरांत जो 0 ओवर आशिल्लो 0 ओवर म्हणटा तो खरें म्हणजे विरोधकांचो सगळ्यांत बेस्ट टायम. कारण अशी कांय विरोधी पक्ष नेते आशिल्ले, विरोधी पक्षांतले कांय आमदार आशिल्ले जांणी 0 ओवर गाजयलां आनी तांकां इवन शांताराम नायक सारको हिरो ऑफ 0 ओवर म्हूण तांकां संबोधीत करताले. सो हो जो टायम आसा जो आयजय बीन विरोधकांनी तसो बरे विशय हाडले आनी तातूंत भितर बरें डिस्कशनूय जालें. आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट विशय जो ह्या 0 ओवरान आयलो ह्या खेपी आयचे दिसा तो म्हणजे रोरो फेरीचो, जो सद्याक सामको ज्वलंत विशय आसा आनी सगळे कडेन सद्या बोवाळ चल्ला. जो चोडणा टू रायबंदरा फेरी आसा त्या फेरीचेर जे दोन रोरो फेरीबोटी घातल्या ताजे बद्दल हे वेगवेगळे इश्यूज सद्याक हे जावपाक लागल्या, लोक विरोध करपाक लागल्या. आनी आयज जें डिस्कशन जालें तातूंतल्यान एक गोश्ट कळ्ळी. एक म्हणजे विरेश बोरकारान बरी इम्पॉर्टंट अशी मुद्दे मांडले लोकांचे आनी एक्चुअल जे उतफर्के आशिल्ले आनी लोकांचे जे खरे प्रश्न आशिल्ले ते ताणें थंय मांडले. एक इश्यू ताणें जो मांडलो तो म्हणजे फेरीबोटीचे फेराचो. कारण आयज हाजे पयलीं 10 रुपया आशिल्ली गाडी पलतडी व्हरपाक फेरीबोटीचेर फी आशिल्ली ती आतां ती 10 रुपया वयल्यान 30 रुपया केल्या. सो म्हणून प्रश्न कितें तर फेरी ही एसेन्शियल सर्वीस ही गोष्ट गव्हर्मेंटान लक्षांत घेवपाक जाय. जशें म्हणजे रोज येवपा वचपाक लागून सदांच दुसरे आनीक कांय तांकां मिन्स ना चोडणाकारांक ही गोश्ट लक्षांत घेवन जाता तितलो हो फेर कमी करपाचो तांच्यांनी प्रयत्न करूंकूच जाय हें ताणें असर्ट करून सांगलें. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे पीक टायमाचेर सद्याक आतां दोनूच रोरो फेरी आसा आनी ताजे खातीर पीक टायमाचेर रश जाता ती चड जाता आनी ताजे खातीर एडिशनल फेरीबोट थंय हाडच्यो अशे तरेचे 2 इम्पॉर्टंट मुद्दे ताणें मांडले. आनी ताका रिप्लाय म्हणून जेन्ना R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें की ताणें एक्चुली दॅट जस्टिफाय करपाचो प्रयत्न केलो की 30 रुपया म्हळ्यार कांय न्ही आनी तुमकां पास आसा सो पास घेतले जाल्यार ती 15 रुपया पडटा अशे तरेचे जस्टिफिकेशन दिवपाचो ताणें प्रयत्न केलो. पूण ताजेर परत विरोधक तुटून पडले आनी बरोच बोवाळ जालो हावजान भितर. सो हो विशय सामको गंभीरपणान विरोधकांनी घेतला. ही अत्यंत बरी गोष्ट आसा. पूण बरें इंट्रस्टींग इन्फॉर्मेशन मिनिस्टरान दिलें ते म्हणजे आतां ही जी रोरो फेरी बोट जे घातल्या हो नवो कॉन्सेप्ट. हाजे पयलीं अशे वेगवेगळे हे आयले सोलर फेरी बोट म्हणून आयली ती केन्ना आयलीच ना मटेरियल म्हणून हाडली थोडे दीस ट्रायल म्हणून मारले मागीर परत 4 करोडांची ते अक्षरशः ती सोलर फेरी बोट खंय आसा ती कोणाकच खबर ना. आतां ही रोरो फेरीबोट हाडली आनी ताजे ट्रायल जाली आनी आतां ती एक्चुअल इम्प्लिमेंटेशन ताची जालें. ही बरी गोश्ट टू एप्रिसिएट दीस. कारण PPP तत्वाचेर ही अशे तरेची बरी सर्वीस आनी एक इनोवेटीव सर्वीस गोंयान लागू केली. आतां ते हे बारीक बारीक एक्चुली हे आसा टिथींग प्रॉब्लेम्स आसा ते प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. पूण ही व्हेरी इम्पॉर्टंट की रोरो फेरीबोट्स तांणी सांगलें की मजा म्हणजे रोरो फेरीबोट येतकीर जे व्हेहिकल खास करून 4 व्हिलर आशिल्ले ताजें ट्रॅफीक खंय 30% वाडलें आनी 2 व्हिलरांचें 40% वाडलें. हाजें कारण कितें? हाजें कारण म्हणजे सद्याच्यो एक्झिस्टींग जे फेरीबोटी आसा तांकां फेरीन भितर बोट गाडी घालतालो जाल्यार एक्सपर्ट जाय पडटा. कारण खूब डिफिकल्ट आसा ते फेरीबोटीन घालून मागीर ते रिवर्स घेवप आसता ते खूब डिफिकल्ट आसा. सो नॉर्मल जे मातशे जर ड्रायव्हर आसता जे तितले एक्सपर्ट नासता त्या ड्रायव्हरांक खूब
तांकां भंय दिसता फेरीबोटीन गाडी घालपा खातीर, आनी म्हणून कितलेशेच लोक फेरीबोटीन गाडी घालून हाडनाशिल्ले. सो म्हाका एकदां आतां फेरी रोरो फेरीबोटां आयिल्ल्यान तांकां स्ट्रेट वे भितर घालपाचें आनी स्ट्रेट वे भायर काडपाची, रिवर्स घालपाची पडना. दुसरी एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हणजे ही जी फेरी आसा ती फक्त चोडणाकार यूज करना, चोडणेचे गांवचे लोकूच न्ही तर फुडें बिचोले, होंडा 70 तिवटेन सुद्दां वचपाक लागून हो शॉर्टकट म्हणून लोक वापरतात. सो आनी एक इंट्रस्टिंग गोष्ट म्हणजे बायलां ड्रायव्हरांची हें वाडलें अशें तांणी एक मेन्शन केलें. सो इंट्रस्टिंग गोष्ट, रेवेन्यू जो आशिल्लो तोय सुद्दां वाडला. रेवेन्यू जो 6,000 आशिल्लो तो आयज 30,000 पावला. पूण ही गोष्ट आमी गव्हर्मेंट जो आसा तो रेवेन्यू कलेक्ट करपा खातीर इज नॉट अ कंपनी टू अर्न प्रॉफिट्स. हांगा ही लोकांची एसेन्शियल सर्वीस हांगा पयशां कडेन पळयनासतना लोकांक जाता तितले कारण सरकार अशी वायफळ खर्च कितलो करता. आनी एकूच सांगता हातून कितें, एका फॅमिलीन जर 4 मनशां आसा जी 4गूय जाणां शिक्षणाक लागून कामाक लागून भायर सरता जाल्यार हो 10 रुपया आनी 30 रुपयांतलो फक्त 20 रुपयांचो फरक एका मनशाचो न्ही तर हो 4 जाणांचो. 4 जाणांक ती तितले पर्यंत पयशे वाडटा, डेली एक्सपेन्सान हे इतले पयशे वाडटा. हें गव्हर्मेंटान लक्षांत घेवंक जाय. 0 वराक आनी एक इम्पॉर्टंट असो इशू हाडलो तो म्हणजे विजय सरदेसायान. आनी तांणी जो पोस्टमॅन जे गोंयान अपॉयंट करतात, फाटले 30 कितें तरी पोस्टमॅनांची पोस्ट गोंयान भरले हालींच, आनी ते खंय सगळे चडशे आशिल्ले ते सगळे महाराष्ट्रांतले आशिल्ले. आनी हाजेर तांणी बरोच आवाज काडलो आनी तांणी सांगलें की गोंयचे पोस्टमॅन आशिल्ले जितले वर्सां काम करताले तांकां घरा धाडलां. आनी हे नवो जे रिक्रुटमेंट केल्ले आसा ते सगळे महाराष्ट्र आसा, तांकां कोंकणी कळना, तांकां हांची जॉग्राफी खबर ना, डायरेक्शन्स खबर ना. आनी तांणी इवन असो गौप्यस्फोट केलो की तो म्हणटा एक असो व्हिडिओ व्हायरल जाला आनी कोणाचो तरी एकाच पोस्टमॅन ताणें स्टेटमेंट दिल्लो आसा की तांणी 3.5 लाख रुपया पर पोस्ट कोणाक तरी पे केल्ले आसा जॉब मेळपा खातीर. सो अशे तरेचे तांणी हे करप्शन रॅकेटूय हातूंत भितर आसा अशे तरेचो तांणी आरोप केलो. सो हे जे हो जो विशय आसा तो तांणी बरोच आवाज केले उपरांत चीफ मिनिस्टर सांगचें पडलें की आपूण हातूंत भितर लक्ष घालता. आनी आतां ऑलरेडी गोवा कोंकणी अकादमीक सांगलां की तुमी जे हाजे फुडें जांकां कोंकणी बरोवपाक आनी वाचपाक येता अशाच लोकांक हे जॉब मेळटले अशें तरेचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलां. महाराष्ट्र गोवा सर्कल एक आसल्या कारणान, पोस्टल सर्कल एक आसल्या कारणान हो इशू म्हणजे ही जी जॉब्स आसा ती तांकांय ओपन आसा. सो त्या लेवलारूय कितें तरी रेमेडियल मेजर्स घेवपाक जाय सरकारान. कारण मराठी आशिल्ल्यान ते सगळे महाराष्ट्रांतले लोक हाका एलिजिबल जाता. सो ताजे खातीर गोंयचें हीत राखपा खातीर एक गोंयकारां खातीर जे गोंयान जे पयशे आसा तांचे खातीर कोंकणी रिटर्न आनी ओरल म्हणजे बरोवपाक आनी वाचपाक अशी येवपाक जाय ही अट घालतले अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलां. आनी गोवा कोंकणी अकादमी ह्यो सर्टिफिकेटी दितल्यो अशे तरेची तांच्यांनी फायनली हाजेर उत्तर म्हणून दिलां. पूण जे ऑलरेडी तांकां आतां अपॉयंट केलां तांचें कितें काय तांणी विचारलें तेन्ना आपूण विचार करता, आपूण ट्राय करता, तांकां ऑलरेडी काडलां जॉबा वयल्यान, तांकां परत घेवपाचो आपूण ट्राय करता अशें तरेचें उत्तर मुख्यमंत्र्यान दिलें. सो हो एक असो इम्पॉर्टंट असो जॉब रिलेटेड क्वेश्चन आशिल्लो. आनी गोंयकारांक सद्याक ऑलरेडी जॉबाची सद्याक इतली चणचण गोंयांत जाणवता. अशें तर आसतना जे गोंयान जे जॉब स्प्रेड जाता ते गोंयकारांक मेळपाक जाय आनी ते मेळपा खातीर सरकारान प्रोएक्टिवली काम करपाक जाय खरें म्हणजे. आनी जाता तितलो प्रयत्न करून, कारण सेंटराकय BJPची गव्हर्मेंट आसा, गोंयानूय BJPची गव्हर्मेंट आसा, ते म्हणटा डबल इंजीन सरकार. सो डबल इंजीन सरकार आसतना हे अशे तरेची घटना कशी घडटा हें कळपाक मार्ग ना. कारण तांच्यांनी आपल्याचो इन्फ्लुयन्स यूज करून हे जे सगळी जर सेंट्रल गव्हर्मेंट जरी ऑर्गनायज आसा ती BJPच्या अंडर आसा. सो तांच्यांनी तांकां आपल्या मंत्र्या कडेन आपल्याचो वचून हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेवपाक जाय. आनी अशे विशय एक्चुली येवपाकच जायना. ताजे निमाणें ताजे नंतर जे कॉलिंग अटेन्शन आयलें त्या कॉलिंग अटेन्शना भितर अशे 4-5 विरोधी पक्षांचे मेंबरांनी मेळून हें कॉलिंग अटेन्शन घातिल्लें. आनी होय बीन सामको गोंयांत सद्याक हो ज्वलंत असो विशय आसा. आनी तो म्हणजे सिवरेजीचो. हे सिवरेज जी आसा ते सिवरेज वसत थंय ओवरफ्लो जावपाक लागल्या. सारकें सगळे सिस्टम सारकें प्रॉपर ना आनी सगळे शेतांनी वता आनी खंय वता आनी सगळी तरी घाण पातळ्या. आनी हाजे खातीर
हे जे आतां सगळे गांवांनी सुद्दां जावपाक लागला, फक्त आतां सिटीनी जातालें हाजे पयलीं, आतां हें गांवांनी जावपाक लागला. हो विशय सगळ्यांनी गंभीरतायेन घेतलो आनी हें स्पेशल कॉलिंग अटेन्शन विधानसभेन हाडलें आनी हाजेर बरी लांब लचक अशी चर्चा जाली. प्रत्येकान आपआपले सजेशन्स दिले की कशे तरेन सद्याक हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता. हजारांनी कोटी सरकार हे सिवरेजीच्या नांवाचेर खर्च करता. आमी पळयलां STPs आसा, STPs ते म्हणटा, STP सुद्दां ते रॉंग जाग्यांनी घालता आनी अशा जाग्यांनी घालता त्या जाग्याचेर शेतां आसा आनी ताजो शेतांचेर परिणाम जाता. सो हें जें प्लॅनिंग आसा जें सिवरेजीचें, तें प्लॅनिंग सारकें ना. असो तरेचो सूर कंप्लीट विधानसभे भितर आज आयलो. आमी सुद्दां आतां पळयलां की STP हे जे सिवरेज लायन्स इवन पणजे, तालिगांव ह्या भागांनी सगळे कडेन रस्ते फोडून आनी हजारांनी कोटी खर्च करून ही सिवरेज लायन घातली आहा. पूण तांकां अजून पर्यंत कनेक्शन ना. वर्सांचे वर्सां तांकां लोकांचे हाजें कनेक्शन दिनात आनी ताजे खातीर कितें जाता की ही जी लायन ताच्यानी इतले खर्च करून जी सिवरेज सिस्टम तयार केल्ली आसा ती परत पुरोवन वचपाची भंय आसा आनी ती कंप्लिटली इनइफेक्टीव जावपाची भंय आसा. सो ती तशी जर जाली जाल्यार हो सगळो पयसो हजारांनी कोटी रुपया उदकान गेल्ल्या भशेन जालो. सो हे एक मोठें रॅकेट कशें दिसपाक लागलां आनी रायटली विधानसभेन हो विशय घेतलो आनी ताचेर डिस्कशन जालें. आतां हाजेर पळोवया की हाजेर कितें तरी उपाय येतलो, सरकार सिरियसली घेतलो, गंभीरतायेन हे हो विशय हाताळटलो आनी ताचेर कितें तरी उपाय जातलो अशें आमी आशा करया. सो अशे तरेचे हे वेगवेगळे विशय आयज विधानसभे भितर आयले. त्या शिवाय निमाणें मागीर जेन्ना लास्ट ही बजेटाचेर जे डिस्कशन जाता त्या डिस्कशना भितर वेगवेगळे तरेचे विशय हातूंत भितर येता आनी MLAंनी वेगवेगळ्या पक्षाच्या MLAन हे विशय वेगवेगळे आपल्या पसोटेंतले खास करून मांडले. आनी तातूंत भितर एक ठळक अशें आमी जें सांगपाक शकता तें म्हणजे गोविंद गावडेन आयज तो म्हणटा की आपूण फर्स्ट टायम MLA म्हणून विधानसभे भितर उबो रावलो आनी ताणें ह्या डिबेटी भितर पार्टिसिपेट जालो आनी आपले डिबेटी भितर, कारण आमकां खबर आसा हालींच ताचें मंत्रीपद काडून घेतलां, तो रागार आसा आनी तो राग ह्या डिबेटी भितर आमकां दिश्टी पडलो. ताणें वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचेर खास करून CMच्या आनी पावर डिपार्टमेंट जे सुदीन ढवळीकर पळयता तांच्या डिपार्टमेंटाचेर बरोच फोक काडलो. तातूंतली पॉयंट वेगवेगळे तरेचे लुपोल्स आनी वेगवेगळे तरेची इनएफिशियन्सी दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. सो अशे तरेचो आयचो हो विधानसभेचो दीस दुसरो दीस असो तरेन जालो आनी बरोच प्रोडक्टीव जाला आमी म्हणपाक शकता. कारण विरोधकांनी आपलें अस्तित्व आयज दाखयलें. काल ते तितले इफेक्टीव जावनाशिल्ले पूण आयज तांणी आपलें अस्तित्व दाखयलें आनी अशेंच युनायटेड अस्तित्व दाखयलें. युनायटेड आनी बरे प्रिपेर करून येवन तांची सरकाराक तांणी ज्या पद्दतीन अशे इम्पॉर्टंट अशे विशयाचेर घेरपाक जाय त्या पद्दतीन तांणी केलें. आतां आमी आशा करया की फुडले जे दीस आसा आनीक जे 13 दीस उरल्या ते फुडले 13 दीसय बीन अशेंच वतले आनी विरोधक 7 जाण आसून सुद्दां सरकाराक घाम काडटले आनी आपलो रोल इम्पॉर्टंट रोल प्ले करतले. कारण फक्त 1.5 वर्साचेर विधानसभेची इलेक्शन पावलां आनी हे 1.5 वर्सां भितर सरकारा कडच्यान जाता तितलो कमिटमेंट घेवन ही सगळी प्रॉब्लेम्स आनी कितें कितें सोल्युशन्स काडून घेवपाचें विरोधकांचें काम आसा. ते जर शायन जाले जाल्यार तांकां लोक सॅल्यूट करतले आनी तांकां फुडें इलेक्शनाकूय तांकां बरो स्कोप आसा. सो ह्या पॉयंटाचेर आमी ही विधानसभेचो रिव्यू आतां सोंपयता. परत मेळया फाल्यां. नमस्कार. पळयत रावात डिजिटल गोवा.